बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन. धाड तुजे आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आनी सर्वेस्पराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मनां उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. ते आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच बगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. आमी पातकी देवाच्या मुखार खालतिकायेन आमी देवाचे भोगसणे मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका स्वत मानता. हांव तुजेर पाती येता. सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्ता. सगल्या म्हज्या आत्म्यान, सगल्या म्हज्या काळजान आनी सगल्या म्हज्या बोलान तूं सोर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग कोत्ता. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजां तांदूक दोत्ता. म्हजी पातक्याची काकूट कोर. आमेन. थोडो वेळ मागुया पाप साहेबाच्या येवजणे पासत. खरीत भशेन ही वायरस पिडा बेगी बेगी आमी जोयत व्हरूंक. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवूं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्ल्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें थंय आसा. स्त्रिया मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदीं आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. आमचे मायेक आतां आमी उलो मारुया. तुजे आसऱ्या खाल आमी रिगताव. भाग्यवंती आनी माये देवाचे बेपरवा कोरी नाकाय आमच्या मागण्यांची आमच्या गरजांनी पूण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. शाश्वत आदाराची माये तुजें नांवच घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाल माये म्हाका मजत कर. आमी सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. आमी केन्नाच मागण्यांची बेपरवा कोरिना जावूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड चालण्यांनी मोगाल माये म्हाका मजत कर. हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीन उठूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बळान वावरूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बोलोवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक आमी धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमुन्यांचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. कोश्टां उपरोद्या मदें सोंसणिकायेन देवाचे कुशेर राजी जावूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखींत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाल माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक आमी दिसान दीस फाटिना राबना जावूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे
आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक मोगाल माये म्हाका मजत कर. मोद लागीं पावतोच हांव सासणान भितर सोदतां ते घडयेर मोगाल माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान आमी निमाणो संस्कार सरी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाल माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग शाश्वत आदाराची माये क्रिस्तान बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया सोरपत भितरा आनी काकुत्सरा देवा जाणी मनशे कोणाक आदार दिवचे पासत निर्मलाय आंकवार मारी जांक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी तुका प्रार्थना तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो असो वांटूंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मल कालसान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. थोडो वेळ आमी आंगवण्यो आनी आर्गां परगट्टा. आर्गां दितात एक कुटुंब जो 5 म्हयने उपरांत सुरक्षीत घरा पावला. तेच परी एका कुटुंबाक जायत्या म्हयन्यांनी उदक तांकां मेळना. एका मनशाक जाची कोवीड रिपोर्ट नेगेटीव आयला. एक मनीस जो ICUन एकदम गंभीर आशिल्लो पूण आतां मातसो बरो आसा. एका मनशाक जाका नवें काम मेळना. एके स्त्रियेक सक्सेसफूल बरी भशेन सर्जरी जावंक पावली. एका भुरग्याक SSC एग्जामींत बरी मार्कां मेळ्ळ्यांत. एका कुटुंबाक आपल्या घरांत भलायकी आनी शांती देवान तांकां दिल्या. एका घोव बायलांक देवाचे भुरग्याचे देणे फावो केला. तांचे बरोबर आमी उगडास करुया जी ल्हान ल्हान देणी व्हडली देणी देवान आमकां दिल्यांत देवाचे उपकार आमी वाटुया. भोव करून ह्या पिडीच्या वेळार देवान आमकां भलायकेन सांबाळल्यांत. हे थोड्यो आंगवण्यो आमी सायबीण येवदेशी देवाक भेटयता. एक सांडलेली ओस्ट बेगीन तांकां मेळूंक. एका मनशाक बरें काम मेळूंक आनी ताचें रीण ताणें फारीक करूंक. एक आवय जी आपल्या पुता पासत भोव त्रासान पडल्या कित्याक तो तकलेन सारको ना. एक घोव बायलांक तांचे मदें बरेपण आसच्याक. एक सिस्टर जी कोवीड पॉझिटीव आसा देवान तिका सांबाळच्याक. आनी एक मनशाक ह्या दिसांनी पयशाच्या कश्टान सांपडला. एका मनशाक जो सोदता एक बरो सांगाती. एक मनशाक जाका काळजाचे त्रास पडल्यात. एका मनशाक जाचो कॅन्सर वाडत आसा. तेच मागुया सगल्या लोकांक जे कोलीव पिडेंत पॉझिटीव जाल्लो आसा. एक मनशाक जाका किडनी ट्रान्सप्लांट करूंक सांगला. हे सगल्यांक देवाचे उपकार देवाचे बेसांव तांकां मेळूंक आमी मागुया. आनी आमच्या इगर्जांनी दुनिया आमकां पाव. सायबीण येवदेशी ही आमची मागणी आमची आंगवण्यो तुका आमी भेटयता. आनी आतां विस्वासान नव्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. शाश्वत आदाराचे माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थून तुका
आणि तुझे दोता सोगलो मोजो विश्वास हे काकुतीचे माये चुचुरे कोर म्हजे हांव आयकोता सोगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरवांशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगोड तुझे हात म्हाका एका दुर्बल पातक्याक सो जियेता आनी आपल्यांकूच भेटवयता तुका तुजो शासनाची चाकोर कसो हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव स्वत मानतां म्हज्या शासनाच्या साल्वासांची कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणू तुजे मजतीन हांव जोयत वतलो हांव जाणू तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन तूं भियेता पातकांचे तालनीन तुजो आदार मागो ना जाय म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो ओ तर वर्तता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदीक करून हेमकोंडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरये कृपेन बोरलेले सर्वेस्फोर जेताय आसा स्त्रियामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरये कृपेन बोरलेले सर्वेस्फोर जेताय आसा स्त्रियामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरये कृपेन बोरलेले सर्वेस्फोर जेताय आसा स्त्रियामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मोरये आदार दी ओ दुश्टाक सांपडलेल्यांक मजत कोर असोत काळजांच्याक माग पोरये पासून जा शेरांतीन देवाच्या मुनियारांची विनोद कोर सगल्या देवाक भेटवयतल्या अस्तोऱ्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो शासनाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गरजांत आनी दुखी कोणटीनी प्रार्थुया सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापांच्या उपकारांक आमी मान दितां आमी मागतां तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फॉल तुजे सोडवणेचो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनांक आमेन. Pasun, sorgani tu, Jesu. Pois non portamol corvoriam, cine costoriam. Oh, qual stonata, or sola moi mecha, sambal muso.
मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या दिसांनी दोन आयतार दीस कार्डिनल ऑस्वर्ल्ड आमचो बिस्म सांजेच्या वेळार धाकटी शिकवण दिता आनी ते उपरांत लोकांक दिल्ले विचार तांचो जबाब आपूण दिता. हे एक विचार भोंवतलो जायत्या जाणांचो. आमच्या घरांत जेन्ना आमच्यो इमाज्यो जेजूच्यो सायबिणीच्यो भक्तांच्यो केन्ना पडटात आनी फुटतात, वो आमची पिक्चरां सायबिणीची जेजूची सांत भक्तांची बिगडटात, पाड जातात, तांचे आमी कितें करूंक फावो. आनी ताणें म्हणलें उगडास करुया की जेन्ना ह्या इमाजींक वा पिक्चरांक आमी आशीर्वाद दिता, जेन्ना ती इमाज्यो फुटतात मोडटात वो ती पिक्चरां सारकी नात, तांचे परतून आशिर्वाद ना आतां. पूण जेजूचो उगडास करूंक म्हणजे ताचें रूप दिसना जावच्याक त्या इमाजीचो वा पिक्चरांचो तो पिठो करात, उजवांचो पिठो करात, मोडून घालात, पिक्चरां पिंजून घेयात, म्हणजे कोण पळयल्यार जेजूचें वो सायबीण रूप दिश्टी पडचें ना. आनी ही वस्त आमी भायर उडोवंक येता. थंय कांय ती बागोवन ना, कांय आशिर्वाद ना. जेन्ना ही वस्त बिगडटा, वायट जाता, पाड जाता, ताका आनी मान ना, आमी भायर उडोवंक जाय. आनी ते पासून लोकांक केन्ना भिरांत दिसता आनी इगोजेर धाडटात, तें सारकें न्हय. जर तर तुमी घरांत कितें वस्ती घडली, उपकार करून ताचो कुडके करात, पिडो करात, चिरो करात, पिंजून घेयात आनी भायर उडयात. थंय तुमी कांय वायट करिना, पूण तो आमी मान दिता. जेजूचे पिक्चरां इमाजी आमी मान दिता. हे भशेन बरी नासतना आमी पिडो करता, आमी चिरो करता ताचो. ही सोच आमी दवरुया. पूण आयज उगडास करता की कित्याक पासत आमी ही इमाज्यो आमी पिक्चरां दवरता आमच्या घरांनी. केन्ना थोडो लोक म्हणटा पवित्र पुस्तकांत मोइजेसान आपले परजेक इस्रायल परजेक सांगुल्लें असली वस्तू करूं नाकात, आनी तरेच आमी क्रिस्ती लोक आतां करतात तशें. ते मातशें आमी उगडास करुया कितें मोइजेसान लोकांक सांगुल्लें आनी कित्या पासत. देवान आपले परजेक ते 10 उपदेश दिल्ले आनी ते उपरांत जेजून ताका उगडास केलो, हांव सर्वेस्पर तुमचो देव, हांवें तुमकां इजिप्त देशांतली गुलामपणाच्या बिरादांतली भायर काडली आनी म्हज्या भायर तुमकां आनीक देव आसचे नात. हो पयलो उपदेश. मुर्ती घडोवं नाकात, वो मोळबार वो सकला पृथ्वीचेर वो पृथ्वीच्या उदकांनी आसा ते कसल्याच वस्तूच्यो मुर्ती इमाजी करूं नाकात. आनी तांचे मुखार साश्टांगी पडून तांकां बसूं नाकात, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. म्हजो देश कोतेल्यांक संबंदी बापायच्या गुन्यांवकार फावो त्या भुरग्यांक खास्ट लायतलो, पूण म्हजो मोग करतल्यांक म्हजी आज्ञा सांबाळटल्यांक माप नासली काकूत दाखयतलो. जेजून हो उपदेश आपले परजेक दिली. कित्याक त्या वेळार जेन्ना हो लोक भायर सरलो ताका एक काय कसलो एक रूप ताका दिसूंक ताका आशा आसुल्ली. जेन्ना मोइजेस दोंगरार आसतना ताका वेळ जालो परतून येवंक, लोक ताच्या भावाक म्हणटा मोइजेस खंय पावला कोण जाणा, तूं आमचे पासत एक देव करून आमकां दी, आनी तो व्हरतलो देव जो आमकां सांबाळटलो. आनी आरोना सगळें भांगर घेवन एक भांगराचो पाडकुलो केलो
आनी तो पाटकोलाक हो लोक नमस्कार करूंक लागलो, भेटू तेका दिल्यो आनी उपरांत नाचूंक मौजा करूंक लागल्यो. आनी जेन्ना मोइसेस दोंगरांतल्यान खाला पावलो हें पळयोवन ताका रागबरीत जालो आनी म्हणूंक लागलो, तुमी हें वखदीक व्हडलें वायट केलां. आनी मोइसेस आपली पोरजी पासत मागता, सायबा तांची काकूट कोर. पूण तो पाटकोलो घेवन ताचो चुरो करून उदकांत उडयलो. उगडास करूंक हें व्हडलें व्हडलें वायट देवाच्या मुखार. तेच परी जेन्ना तो लोक अरण्यांत आसतना सोरोप ताका चोबून लोक मरोंक पावलो, तेन्ना मोइसेसान म्हणलें, देवान ताका मोइसेक सांगलें, एक पितूळचो सोरोप एका खुर्सार दवर, जेन्ना लोक लागीं येता आनी तूं मागणी कोत्ता तो लोक मरचो ना. पूण हो सोरोप तांचे बरोबर ते आर्क पेटयेंत तो दवरतालो. पूण जेन्ना कांय वर्सांनी एक भाग्यवंत राजात आमचे मदें आशिल्लो पळयोवंक की लोक आतां ह्या पितूळच्या पितूळच्या सोरपाक बसूंतालो, नमस्कार करतालो, तेन्ना ताणें हो पितूळचो सोरोप मोडून उडयलो. ते म्हणलो, कोणाकूच मान दिवंक फकना, फकत देवाक, तोच आमचो देव. आनी ते वचत आमी म्हणटा, आतां आमी कित्याक कोत्ता ही इमाज्यो, ही पिक्चरां उगडास पयलो करूंक? ह्या इमाजीक वो एक पिक्चराक आमी देव म्हूण मानिनात. जो तरी व्हडली इमाज आसा तो जेजू एक रूपकार, देव न्हय. जो तरी इमाज खाल पडली, फुटली, ताचो चोरो करून आमी बारी उडयताले. हांव तेच परी सायबरीची पिक्चरां जी आमच्या लागीं आसात, बिगडले उपरांत, पाड जाले उपरांत आमी पेजूंक जाय. तो एक उगडास आमकां देवाचो, एक उगडास सायबिणीचो. थंय इमाज देव न्हय, एक फकत उगडास आमकां देवाचो. आनी जे भाशेन आमच्या वडिलांक मान दिवंक केन्ना आमच्या वडिलांचो रूपकार फोटो आमचे बरोबर आमी दवरता. आमकां उगडास करूंक आमचे पांय मायचो, आमचे फामिलीचो. तेच परी हो एक उगडास आमकां देवाक आमी मागोवंक, सायबीणचे लागीं आमी मागोवंक. ही सुत्रां सदांच आमच्या मनांत आमी दवरया. खोटी चेतना दवरूंक फावना. हे इमाज हो हें पिक्चर देव न्हय. सायबीण देवाच्या मुखार आहा, फकत एक उगडास आमच्या सायबिणीचो. मागोया ही कृपा आमकां दिवच्याक, आमची शिंकोण बरे भाशेन समजून घेवंक, वांकडी समजणी आमी पयस करूंक जाय. खातीर मागोया सायबिणीन आमचे थंय देवाची बरी वळख आमकां दिवच्याक. आनी कसले अशे वायट आमचे मदीं आसा, आमी दुबाव करतात, ते दुबाव आमी पयस करूंक सायबिणीचो आदार आतां आमी मागुया. भोव कोणबळे आंकवार मारये, उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवाश्यान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता. हे आंकवारी माये, म्हजे तुजे सोरपशें हांव येता. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. एक देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुर्व करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कर. आमेन. आतां आमी जेजूक, आमच्या देवाक, सडवंडराक, पवित्र साक्रामेंतांत आसलेल्या देवाक आमी आल्ताराचेर दवरता. तो एक पोतोन एक तो उंडो एक रूपकार, पूण आमी स्वत म्हणटा तुवें आतां उंडो ना,
पूण जेजू आसा आनी त्या जेजूक आमी मान दिता. जो तूं केन्ना हो उपकार बिगडटा पाड जाता कितें कसल्या कारणाक लागून ताका आनी मान ना. खाल तिकायेन मागुया सायबा तूं आसा आमच्या मुखार ह्या साक्रमेंतांत तुका आमी नमस्कार करता, तुजो आदार आशिर्वाद आमी मागता. काकुत्सरा सुम्यो जेजू उगोनीत नासलेल्या काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान ओजपांच्या आल्तरावेल्या साक्रमेंतांत तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोंपू पर्यान तुज्या दोयालपणान आमच्या मोती गिन्याने वयर तुजी सत्या चलोय. तुज्या बोल्या मोगान आमकां शेगवणेची वाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या थोर बोळान सगल्या कोनिश्टांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. त्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवंत देवस्थानांत स्वर्गार भोगूंक तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आतां आमी आमचे पिडेवंता पासत मागुया. आमचो आदार आसा शिमेच्या नवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सुमया म्हजे मागणें आयकून घे आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावूं. सर्वेस्पूर जे थंय आसा आनी तुमचें थंय आसूं. प्रार्थुया. प्रथम तुका सुम्यो देबा तुज्या भुरग्यांक फाब कोर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी आत्म्याची शांती आनी अनोदवत आदारान भाग्यवंती सदांच सांगपर मोरयेच्या पिनिवारूंक ह्या काळाच्या कोंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आनी सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे बेशी तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार बाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान जोटोन करूंक तुमचे वयर तुमचे आशिर्वाद घालूंक तुजो बापा आनी तुजी आत्म्या सांगती जी येता आनी राजवट करता सासणांच्या सासणांक आमेन. शाश्वत आदाराचे बाईचे बागडे वरवीं सोद पोरविदा देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे तुज्या आत्म्यांचे तुमचे देवू आनी सदांकाळ तोगू आमेन. आमेन. Moi powieci kartał, dukorwiacia doliony, solesa swoda daraczy mali, sorportucia pajalabi, tudzie wejmin malom tu so, olom tucia sudu końcu, kiedy są to skoldu tudzie, mali tu kastelkowe. Media voltea sacramenta, sorbot namaskar koya, prea pornea da place potle, novia rite adalia, oskot visvianka dar diucea, kavartan sot manuja, so się papa, to się puta,
प्रार्थूया. देवा, ह्या ओजूपणच्या साक्रामेंतांत तुझे कुश्टाचो उगडास आमकां दवरलाय. नेरबी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर. आनी ह्या वरवीं आमी सदांकाल बगूंक तुजे सोडवणीचो फोड, तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. आमेन. सदैव जावं देव. सदैव जावं ताचें पवित्र नांव. सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस. सदैव जावं जेजूचें नांव. सदैव जावं ताचें भोव पवित्र कालीज. सदैव जावं ताचें भोव आमोलीक रोगोत. सदैव जावं जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान. सदैव जावं पवित्र आत्मो भुजवंदार. सदैव जावं देवाची व्हड माये भोव भाग्यवंत मारी. सदैव जावं तिचें पवित्र आनी निश्कलंक समवीर. सदैव जावं तिचें अनंतवंत कुळया सयत स्वर्गार व्हरप. सदैव जावं मारयेचें नांव तियांक वार आनी माय. सदैव जावं भाग्यवंत जुजे तिचो भोव निर्मल पोती. सदैव जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थाय. My bomogal masunduri agar malta wadagi kota vir vichita mari pau mai pau pratawami mari pau tu pawang kau mari pau tu pawang kau pau surui usya kotini mari pau pratawami mari pau duki kotini pirestan polvoriani falha vistan cerus nada gola din sontos por tu mari pau tu pawang kau mari pau tu pawang kau pau surui usya kotini mari pau pratawami yagni kal pau madhituina oksai pagras murtian amitan chikol kungaitya sangatin supi sota mari pau tu pawang kau mari pau tu pawang kau pau surui usya kotini mari pau pratawami mari pau anggar nastolia amchikay sa angela tangkay tuja de malasya prasambay by titunya mari pau tu pawang kau mari pau tu pawang kau pau surui usya kotini mari pau pratawami. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.